Poor Emily Devia Rani stressed the need of early detection and treatment of diseases and urged women present to check thoroughly from doctors as cancer cases are rising in the state. Devia Rani was speaking after inaugurating Mega Health Camp at Parve Village Panchayat. करून कळ्ळां आमकां महिलांक जावन नाल्यार पुरुषांक जावन थोड्याक रांदपाक आवडटा, थोड्याक गार्डनिंग आवडटा, म्हणटकच तो टायम एक मनशाचो रिलॅक्स टायम आसता. थोड्याक वाचपाक आवडटा, थोड्याक गायन गावपाक आवडटा, डान्स करपाक आवडटा. जें कितें तुमकां आवडटा तें तुमी आपलें एक पॅशन म्हणून एक दवरचें, एक तास आपल्या खातीर दवरचो आनी ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता आमचो प्रत्येकाचो स्ट्रेस ऑटोमॅटिकली कमी जातलो. डायट तर बऱ्यापैकी केलो, टायम टू टायम डॉक्टरा कडेन गेली आनी आपली तपासणी केली. जे कितें रोग आसा तर सापडलो जाल्यार पसून डायबिटीज म्हणा, प्रेशर म्हणा, ते टायम टू टायम तर सापडलो अर्ली स्टेजिसान जाल्यार सारकी वखदां घेवन ताजे आमकां सोल्युशन मेळटा, मागीर ते चडार पडना. टायम टू टायम आतां डॉक्टरान सांगिल्ले भशेन आमकां खबर आसा कॅन्सर कितले कितलो वाडला तो. आनी आमी प्रत्येक वाड्यार पळयता, प्रत्येक गांवांनी पळयता की कॅन्सर हो खूब वाडला. आनी म्हणून हांगा आतां पळय डॉक्टर आयल्यात म्हणून मागता की प्रत्येक महिलान आपली सारकी तपासणी करून घेवची. आनी बाबान आतां काल अनावन्स पसून केल्लें आसा की फुडल्या वर्सा भितर आमचें कॅन्सर हॉस्पिटल आमच्या गोंय राज्यान रेडी जातलें म्हणून. आनी तांणी म्हणलां पसून की आमचे प्रधानमंत्री येतले आमचें कॅन्सर हॉस्पिटल इनॉग्रेट करपाक. म्हणटकच ही खूब गर्वाची गोश्ट आमच्या गोंय राज्या खातीर की आमकां अशें आरोग्य मंत्री मेळ्ळ्या की जांचें जें विजन आसा की सामान्य लोकांक कशे त्रास जाता ते जावचे न्हय म्हणून ते प्रत्येक ते फेसिलिटीज ते आमच्या गव्हर्मेंट सॅक्टरान हाडपाक सोदता. सो आमच्या लोकांक खंयच भायर वचपाची गरज आसपाना. म्हणल्यार आतां कितले आमी लोक पळयता कितें इश्यूज आसले की चेन्नय वता नाजाल्यार खंय मँगलोरा वता, केएलीन वता, मुंबय वता. पण हे सगळें जेन्ना अशें कॅन्सर हॉस्पिटल हांगा आयलें, ऑलरेडी कॅन्सर ओपीडी सुरू जाल्या, पेशंट हांगा ऑलरेडी डॉक्टर आमची ट्रिटमेंट दितात, पण आमची ते फेसिलिटी सद्या ना. एक वर्स भितर सगळ्यो फेसिलिटीज येतले. आमचे एएसजी सारखे टॉप हॉस्पिटला बरोबर टायअप जाल्लो आसा. तांचे खूब खूब अभिनंदन. विश यू ऑल द बेस्ट फॉर ऑल द गूड वर्क दॅट यू आर डुईंग. अँड आमचे टायअप केला आमचे बाबान तांच्या टॉप हॉस्पिटला बरोबर. आनी ताज्या खातीर जे लोकांक भायर वचचें पडटालें आतां भायर वचपाक लागपाना. तांकां ऑलरेडी परमिशन मेळिल्लें आसा कॉर्निया ट्रान्सप्लांटा खातीर म्हणात, नाल्यार बाकीचे जे कितें पळय ते वेगळे वेगळे तांणी तुमकां समजायल्लें आसा की डायबिटीजा खातीर, तर डायबिटीज तर टायम टू टायम तर. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.